रिमोट तुम्ही चालू केला कॅमेरा कसे रिस्पॉन्स आहे तुमचा? आज आम्ही गोवा वेल्ल्या मास्कारान सुवाडो ह्या वाड्यार डोर टू डोर कॅम्पेनिंग सुरवात केल्ली आसा आनी रिस्पॉन्स आमकां बरो रिस्पॉन्स आसा आनी मोस्टली कॅथलीक एरिया कॅथलीक कम्युनिटी एरिया सगळ्यांचो रिस्पॉन्स बरो आसा आमकां आमचे बरोबर आमचे ह्या वाड्या वयले दोगूय पंचायत मेंबर एंड्रू पेरेरा आनी तशेंच सोकोरीन मेंडीस तीं बरोबर भोंवतालीं आतांच आसलीं आनीक सगळ्या घरांनी वयता तेन्ना आमकां सगळ्यांचो रिस्पॉन्स आमकां बरो मेवलेलो आसा कित्याक तूं सदांच आमचो एक इश्ट म्हूण तीं आमकां सदांच म्हणटालीं आनी कोणाचीं कितें कामां आसल्यार आमी सदांच तेंची केलेलीं आसात तेंचे फकत एक आमकां तीं म्हणटा आरे सिल्वेर बाब तूं खंयचे पार्टयेक आसा आतां आमी म्हणलें ते बीजेपी पार्टयेक आसा आनी तीं म्हणटा सिल्वेर बाब म्हूण आमी तुका सदांच परत आनीक पावट वोट असो तुका आमी आमच्या मतदारसंघान तुका बीजेपी पार्टयेक वोट दितले. ओके दुसरें म्हणल्यार आयकूंक येयले की काल एलिगेशन जाले तुमचेर की बायलांक तुमी हे केला मारता तुमचे प्रोटेजे सपोर्टर्स हे सारके एलिगेशन हेतून आयज आतांचो हांव सांजचो एक व्हिडियो व्हायरल जाल्लो सोशल मिडियाचेर आनी हांव पळयतालो टीएमसीचो कॅन्डिडेट जगदीश बोबे आनी ताची मिसीस शिल्पा हे व्हिडियोचेर ती उलयताली आनी हांव तो पळयतालो हो आनी कसलो व्हायरल व्हिडियो जाता काय म्हण म्हाका वॉट्सएपार म्हाका कोणें आमच्या भुरग्यांनी धाडलो तेन्ना हांवें पळयलें जगदीश बोबे फकत एक एलिगेशन करतालो म्हजेर भावाचेर आनी म्हाजेर हांव बीजेपीचो कॅन्डिडेट आसा तो म्हाजेर एलिगेशन करतालो कित्याक ते भोंवता तेन्ना आमचो बाव येवन आपल्या बायलांचेर कितें पिशये पोतये कितें पोतयेन कितें आसलेलें तें पोतये भायर उडयले म्हण तुका बाब जगदीश बोबे तूं म्हजो फ्रेंड सगले म्हजे कॅन्डिडेट जे बसलेले आसा ते म्हजे आमी बरे भाशेन आमी सगले बरे वाले इलेक्शन कॅम्पेनिंग करया फेर एन्ड फ्री इलेक्शन झगडया तूं जिकलो तूं जैतिवंत जालो हांव जिकलो हांव जैतिवंत जालो कोणूय जाले रेकलो जिकतलो सात जाण कॅन्डिडेट आसा आमी बरे भाशेन इलेक्शन झगडया तूं तुजे कॅम्पेनिंग कर तूं तुज्या वोटर्सांक घेवन भोंव तूं तुजे सगल्या वोटर्सां कडेन घरा घरांनी माग वोट तुजो तुका दिवपाक आसल्यार तुका लोक दितलो असलीं एलिगेशनां करनाका बाब जगदीश बाब हांव तुकडे मागतां जे तूं कितें करूंक सोदता तें बरे भाशेन कर बेश्टींच आमचेर म्हजेर म्हज्या भावाचेर म्हजे फॅमिलीचेर बेश्टींच एलिगेशनां करनाका तुका एलिगेशन असलेच करपाचो अधिकार ना हांव सांगतां बरे भाशेन तूं कितें करता बरे भाशेन तूं चल बरे भाशेन इलेक्शन झगडया आनी कितें करपाक जाय तें तूं कर तूं दादागिरी करता आपूण नाक ते व्हिडियो व्हायरलाचेर आमकां दिश्टी पडटा आयकोंक येता सिल्वेर सिल्वेराचो बाब आपणाक कितें करतले तपासता दहा काय म्हणटा तो कितें करपाक बाबा आमी झगडीं करूंक येवंक ना आनी हांव झगडीं करूंक सोदना म्हजे एनिमी कोण ना आमी सगल्यांक बरें मागतात आनी सदांच बरे भाशेन इलेक्शन फ्री एन्ड फेर इलेक्शन आमी झगडया म्हण हांव मागतां तुकडे आनी आमच्या सगल्या कार्यकर्त्यां कडेन सगल्या वर्कर्सां कडेन आमच्या फॅमिली कडेन बाबा कडेन आमी सगले एकठांय आसात सगले वर्कर्स आमचे एकठांय आसात आमी जैतिवंत जातले जाल्यार आमचोच लोक आमचेच वर्कर्स आमचेच वोटर्स आमकां वोट मारतले आनी जैतिवंत करतले. आपलो ते वर्करांक घेवन आपले नाल्ल घेवन चलया फुडें म्हण पूण कितें जालें कितें घडलें तेका दी गोवा फॉरवर्डाची पार्टीची तिकेट दिवंक ना म्हण तो एकेच अर्द्यवरा भितर बेंगाली पार्टयेक गेलो टीएमसी पार्टयेक गेलो ही पार्टी तुमी जाणात कसली पार्टी पळय ती गोंयांत कितें करता कसले गडबड करता कसली मारामारी करता ते तुमी जाणात ही सारकी कसली पार्टी ती तुमकां खबर आसा कोणाकूच सांगना आसतना ताज्या वर्करांक सांगना कोणाकूच सांगना हांव अर्दे हाफ एन आवर भितर टीएमसीन जॉयन जालो टीएमसीची तिकेट घेयन ओके आमकां कांय ना तूं टीएमसीचो कॅन्डिडेट जालो तूं भोंव सगल्याक भोंव आख्ख्या मतदारसंघांत भोंव आगासाई भोंव हांव तो दादागिरी कोत्ता आगासाई भोंवपाक आपणाक कोणाचेंच येतना आरे बाबा भोंव तूं आमचो फ्रेंड कसलेच प्रोब्लेम ना बरे भाशेन भोंव बरे भाशेन तूं कॅर घे आनी तुज्या वर्करांक घेवन भोंव मायलांक म्हणटा आपल्याचे जे लेडीज आसा तेंकां
भान म्हणटा तो पोतये गेले आणि असे चढवले. हा नको ते व्हायरल हे व्हिडिओचेर व्हायलाचे लेडीजू दिसनात, पोतये दिसना, एकूच पोती किती दिसता तिंगा चोयल्यार, पण लेडीज ना, कोण ना. आणि तो पुलिसांक सांगता आपण जेन्ना भोंवतालो आपणाक सेक्युरिटी दिवपाक जाय म्हणटा पुलिसांनी. अरे तू भोंवता तेन्ना तुका सेक्युरिटी दितलो पुलीस? पुलिसांक तू तेजे आमचे एक पुलीस ऑफिसर म्हाका दिसता ते पीएसआय ओर लेडी पीएसआय ओर लेडी कॉन्स्टेबल तेका तो सांगता तुवें आमकां बायलांक सेक्युरिटी दिवपाक जाय म्हणटा. तू भोंवता तेन्ना, आतां आमी भोंवता तेन्ना, इलेक्शनाक भोंवता तेन्ना, कॅम्पेनिंगाक भोंवता तेन्ना तुका पुलीस सेक्युरिटी दितले? हे आनी कसली पिशेपणां. तो ते एक सांगता तुका सस्पेंड करपाक जाय, तुका ट्रान्सफर करपाक जाय, हे कसले पिशेपण म्हण आमीच नको. कितें करूंक सोदता तो? आनी हे तो तेजे वोटर्स पळय आसा तेका खबर ना तो कितें करूंक सोदता. वोटर्सांक घेवन बंद दवरलेलो आनी आतां आमी तो परत सुरवात केलेलो आसा. पंचायत घर आमी गोवेल्ल्या बांदतात हे तेका दिश्टी पडना. कितले आमी डेव्हलपमेंट केलेले आसा सगळे आख्या मतदारसंघात, खुबशे डेव्हलपमेंट आमचे दिश्टी पडटा. तो म्हणटा फकत जे आपूण पयले पार्टीन तो आमचे 2017 एमजी पार्टीक बसलेलो, म्हाका दिसता तेका एराउंड 1500 वयर तेका वोट पडलेले. आनी तेन्ना ते ताजे फ्रेंड सर्कल आसले, तेजे वोटर्स आसले, तेका कोण पळय बरे मागपी आसले तेणे तेका सोडले. फेसबुकाचे तेजे फ्रेंड आसले तेंकां डिलीट केले. तेणे तेजे फोन नंबर पळय लगून आसले तेंचे फ्रेंडाचे वोटर्सांचे, तेणे तेंकां ब्लॉक केल्ले. हे आमकां दिश्टी पडटा. आनी सगळे आमचे फ्रेंड तेंकां म्हणटात जेन्ना तेजे भुरगे आमचे, दोन दिसां पयर आमी प्रेस कॉन्फरन्स गेल्ले, तेज्या भुरग्यांनी तेका कोण पयर सपोर्ट करताले पळय ते, एक आमचो दामून दोंड, दुसरो आमचे गणेशम वेन्नेकार, संजय कुंडयकार, जो आमचे केशव, हे जायते भुरगे आमकां सपोर्ट करपाक लागले. जे सगळे तेजे ब्लॉक प्रेसिडेंट आसले, एक्स ब्लॉक प्रेसिडेंट आसले गोवा फॉरवर्डाचे जावं एमजीचे, तेणी आमकां सपोर्ट केलो ओपनली. हे 50 भुरगे एकठांय जाले आनी तेणी आमकां सपोर्ट दिलेलो आसा. तो आतां सारको पिसो जालेलो आसा, पागल कसो जालेलो आसा. हांव नको तो कितें करूंक सोदता तो? आमचेर बेश्टींच एलिगेशनां करता, म्हज्या भावाचेर, म्हजे फॅमिलीचेर. आमी जे रेपिस्टांची पार्टी म्हणटा, जी बीजेपीची पार्टी आसा ते रेपिस्ट म्हणटा. आनी असले एलिगेशन तेणे आयज ते व्हायरल तेणे केल्लो आसा व्हिडिओ कितें म्हण. हांवूच नको तो कितें करूंक सोदता तो? आतां परत आतां तो फाटी चलया फुडें हे पार्टयेचेर बसलो, गोवा फॉरवर्ड पार्टयेंत इन जॉयन जाल्लो. कितली वर्सां आतां जॉयन जालो तो तुमकां खबर आसा. चलया फाटी चलया फुडें म्हण तो सगळे आख्या मतदारसंघांत म्हाजो भाव तिंगा नासलोच. हे बेश्टेंच एलिगेशन तो आयज कोत्ता आनी हे फॉल्स एलिगेशन तेणे आयज केलेले आसा. हांव बाबा जगदीश बोबेक सांगूंक सोदतां, तूं आमचो इश्ट आनी सगळे जे कॅन्डिडेट बसलेले आसात म्हाजे तो सगळे फ्रेंड. आनी हांव प्रेसान सदांच सांगत येयलेलो आसा जे आमी कितें इलेक्शन बरे भाशेन झगडया, कसलेच कन्फ्युजन कोण नासतना, कसलेच कोणाचेरूय एलिगेशन कोण नासतना, जावं फेर एन्ड फ्री इलेक्शन आमी सांतांद्रे मतदारसंघांत बरे भाशेन झगडया, बरे भाशेन इलेक्शन लढोवया, इलेक्शन करुया. कोण जिखतलो ते फकत लोक जाणा. कोणाक वोट मारतलो तो फकत वोटरूच वोट मारतले आनी कोणाकूय जाल्यार जिकयतले. आनी म्हाका खात्री आसा आमच्या मतदारसंघांत जे आमचे बीजेपीचे हांव कॅन्डिडेट आसा, आमचे बीजेपीचे कार्यकर्ते आसात, सगळे वर्कर्स आसात, सगळे आमचे वेल विशर्स आसात, म्हजे बरे मागपी आसात, ते म्हाका आपलो मोलादीक वोट मारून म्हाका बीजेपीचो कॅन्डिडेट म्हूण म्हाका जैतिवंत करतले आनी परत आनीक फावट परत असेंब्लीन ते धाडटले. पूण जेन्ना हे एलिगेशन केलेले आसा जगदीश भोबेन, हांव नको तो कितें उलयता तो? जेन्ना कालूच आमचे सगळ्या आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघातल्या सरपंचांनी, पंचायत मेंबरांनी आमचे प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघांत कितें तरी डेव्हलपमेंट केलां, कितें कितें केलां तें सगळें सांगपाक. आनी जेन्ना तो गोवा वेल्ल्या हे वाठारांत पळयतालो तेन्ना, जेन्ना आमचो गोवा वेल्ल्याचो ग्रावंड आसलो तेन्ना तोच सरपंच आसतना इन 2008-2009 तेणेचो पंचायत ग्रावंड आमी 11 कोटीचे टेंडर काडलेले. हे कॉन्स्टिट्युएंसीतलो फर्स्ट बीजेपीचो वोटर आनी कार्यकर्तो. म्हजे बराबर
हंगा बाब सिल्वेर आयचो कॅन्डिडेट आनी हांव ताचो इलेक्शन एजंट. आनी तशेंच आमचे पार्टीचे मंडल अध्यक्ष बाब रविंद्र बोरकार तशेंच हाजे फामील आसात. हांव इतलेच खातीर उलोवपाक आयला की ताणें ताजेर व्हिडियोचेर म्हणला की ऑल इंडिया बीजेपी पार्टी रेपिस्ट. ताका इतलें सांगूंक सोदता ऑल इंडिया बीजेपी पार्टी इज फर्स्ट इन द वर्ल्ड. आख्या संवसारांत ती पयली. कितें घडये थोड्यांक समज येवपाक वगत लागता आनी थोड्यांक समज आसल्यार पसून कळना कित्याक एकदम अशी उबार उबी येयली म्हणटकच कितें कितें उलोवपाक लागता. आनी दुसरें ताका हांव सांगूंक सोदतां रेप म्हणजे कितें. हांव दोतोर. रेप हें उतर कोणाक वापरपाचें हें समजून घे. आनी दुसरें बरे भशेन पीसफुल्ली आमी म्हजो फ्रेंड तो बरे भशेन सिल्वेरान सांग तशें सगळें कडेन या आमी कित्याक आमी रावया आनी तुका असलीं वायट उतरां उलयलीं म्हणून लोकांची सिंपाती मेळटली अशी तुजे कडेन समज आसतली पत्ती तुजी सिंपाती कमी जातली. लोक आयकतात. लोक सिल्वेरे वळखतात. सिल्वेरेच्या भावा वळखतात. सिल्वेरेच्या भुरग्यां वळखतात. आमची बीजेपी पार्टी वळखतात. तेन्ना असली कित्याक कितें एलिगेशन करूं नाका. दुसऱ्यांक प्रोवोक करूं नाका झगडी करपाक. आमकां झगडी करपाक नाका. लेट इट बी पीसफूल. आनी इतले खातीर मागता आनी तुका बेस्ट ऑफ लक. तुजे तूं पळय कितें करता तें इट इज अ व्हेरी बरें पार्टी. हे खंयचे डॅमोक्रसीन सगळ्यांनी रावपाक जाय तशें तूं रावला